आमची लास्ट 20 तारीख येयल्ली आसा आनी आयज हांवें वोटींग केल्लें आसा. आनी आयज जा एक रावंड मारून येयलें हांव, जायते लोकांचो रिस्पॉन्स मेवला. कोणसुवा जायतो लोक भायर सरला, इवन कुवेली पासून लोक जायतो लायनीन रावल्लो आसा. आनी हांव बाकीच्यांकूय मागता सगल्यांनी अशें वोटिंगाक येवचें, भायर सरचें. तुमचो रायट तो, तुमी वोट करूंकूच जायो. आनी आमी जायतीं कामां करता, आमकां जायतीं काम करपाक तुमच्या आदाराचेर आमी कामां करताय. आमी आयज कामां तुमच्या मुखार दवरलेलीं आसा आनी जीं कामां आमी केल्या न्ही, ती त्या कामां वरवीं तुमी म्हाका वोट मारचो. म्हजें सिंबॉल एरोप्लेन आसा. हांव लोकां लागीं मागता, तुमी सगलीं येत, सगलीं भायर सरोन आयज वोट मारून, आयज एरोप्लेनाचेर वोट मारून म्हाका तुमी जिखोवन हाडा आनी एकदां काम करपाक म्हाका एक चान्स दिया. कित्याक आमी ग्रावंड रुटाकसान आमी लोकांक काम करून दाखयल्लें आसा, जायतीं कामां आमी केल्लीं आसा आनी आमी लोकां नदरेक हाडलीं आसा, लोकां घरा घरांनी हांवें पावयल्लीं आसा. म्हणजे कितें कितें कामां आमी केल्या तीं, जीं कामां म्हाका करपाक म्हाका पयलीं सावन आमचो एमएलएचो हात आसा, आमचो सरपंच, आमचे सगळे आमचे बाराबर आसा. सगल्यांनी म्हाका आयज एक कामाक काम करपाक हें दिल्लें म्हूण आयज हांव तुमच्या फुड्यान एक कॅन्डिडेट म्हूण जावन येयल्लें आसा. आतांच हांवें वोट केला आमचे कोर्ताली कॉन्स्टंटीन, बूथ नंबर 8, विलेज, आमचो वर्ड हो आमचो चर्च स्ट्रीट पडटा. आनी आतांच आमी वोट करून आमी भायर सरले. आनीक हांव पळयतालो लोकांचो, जायतो लोक हांगासर येयलेलो आसा. म्हाका दिसता लोक भायर सरता तरी आसतना आनिकूय लोकांक भायर सरचें अशें म्हजी एक विनंती आसा. कित्याक वोट रायट आमच्या सगल्यांचो, वोट करपाकूच जाय. आनी वोट करता तेन्ना हांव जाणा, आमचे जे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे आमचे इतलो लोक आसा, जायते आमचे भाव भयणां आसात, सदांच म्हाका हो आमचे मिरच्यान जे झेडपी आतां कॅन्डिडेट आसा, ताचें सिंबॉल एरोप्लेन आसा. आनीक म्हाका हांवें पळयलां ते भाशेन लोकांचो बरो रिस्पोन्स आसा. आनी जरूर जे आमचे कितें आमी काम करता, जे आमच्या लोकांनी काम पळयलां, जावं मेर्शियानान तशेंच आंतोन वाज कितें काम करता हें लोकांच्या नदरे मुखार आसा आनी लोकांक दिश्टी पडटा. इतलीं वर्सां जेन्ना लोकांक जायते म्हणटा, इतलीं वर्सां आपण इतलें काम आपणाक दिश्टी पडना, तरी आसतना ज्यो म्हजे एक्टिविटीज, ज्यो म्हजे संस्था आसा, त्या संस्था वरवीं लोकांक हांव कितें पावयता हेंच लोकांचें एक म्हाका दिसता आमचे विनींग सायड आसा. आनी म्हाका बरो रिस्पोन्स मेळिल्लो आसा आनी जरूर आमकां आमचे लोकांक आमचें काम पळोवन लोक आमकां वोट करतलो.